पोरब्याचो सुपुलो बाळक जाला यात नमस्कार कोरात यात नमस्कार कोरात यात नमस्कार कोरात सोम्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणांनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया आनी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पुदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोरान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत भाग्यो सरान सांकवार मारये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. सर्वेस्वरा देवाची तुस करून सगळीं सांगाती मोहिमा म्हणुया. मोहिमा देवाक तूं स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पुदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या वयर वैभवा बसत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची मदत कर. तूं बापाच्या जिवाक बसताय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलो सुपवित्र, एकलो सुईश्वर, एकलो सुपरमेश्वर. आमेन. थोडो वेळ उगीच रावन आमचे खासगीन ते सांग बापा मुखार दवरुया. आयज पवित्र सभा निरपराधी बाळकांचो उगडास करता. आपल्या मरणा वरवीं जेजूक तांणी गोवायकी दिली. आमी तांचे भाशेन जावंक मरणान तशेंच जिवितान जेजूक गोवायकी दिवंक आमकां कृपा मागुया. प्रार्थुया. सुर्गीच्या बापा, आयच्या दिसा निरपराधी बाळकांनी रोग साक्षी जावन आपले जिबेन न्हय पूण मरणान तुजी वाखाणणी केली. आमी जिबेन उचारता तो भावार्थ जिविताचे चालीन परगटूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्योन सुवांचे पयले चिटवेले वाचप. प्रितेच्यानो, आमी आयकलां आनी तुमकां आमी परगट कोत्ता तो जेजू संदेश हो. देव म्हणल्यार उजवाड आनी ताचे सोबें कसलोच काळोख ना. काळोखांत आमी चलता आसतना देवाच्या एकचारांत आसा म्हूण आमी सांगलें जाल्यार सगळें आमचें जिवीत फटकिरें. कित्याक स्वता प्रमाणे आमी जियेता. पूण जसो देव उजवाडांत आसा तशीं आमी उजवाडांत चलता जाल्यार एकामेकाच्या एकचारांत आमी आसा. आनी ताच्या पुता जेजूचें रोगत सगळ्या पातकांतलीं आमकां शुद्ध निर्मूल कोत्ता. आमकां पातोक ना अशें आमी म्हणल्यार जाल्यार आमी आमकांच फटयता आनी आमचें सोबें आनीक सोत ना. पूण आमचीं पातकां आमी ओळखून घेता जाल्यार देव आमचीं पातकां बक्षिता आनी सगळ्या खोटेपणांतलीं आमकां निटोळ करता. कित्याक तो विस्वाशी आनी प्रमाणीक. आमी कदींच पातक करूं ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी ताका फटकिरो कोत्ता आनी ताचें उतर आमचें सोबें ना जाता. म्हज्या सुपुल्या भुरग्यांनो, तुमी पातक करचें न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. पूण
कोणूय पातकांत पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोती कोत्तलो आमकां एकलो शारोती आसा, तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमची पातकां नाताक करता ती बोली, आमचीच न्हय पोगोर आख्या संवसाराची. देवाचें उतोरें. तुमचो जाबाब जावंक दी. शिकाराच्या फासांतली सोन्या वरी आमी सुटून गेल्या म्हणया शिकाराकाराच्या फासांतली सोन्या वरी आमी सुटून गेल्या. सर्वेस्पोर आमकां पावूंक नासलो जाल्यार जेन्ना मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना तांचो राग आमचेर पेटोवन ते आमकां जिवींच गिळटले आसले. जाबाब. शिकाराच्या फासांतली सोन्या वरी आमी सुटून गेल्या. आमी उदकांत बुडून मोडटलीं आसल्या. उदकाचो लोट आमकां ओडून वतलो आसलो. तांची भिरांकूळ लारां आमकां गिळ्ळ्या बगोर रावची नासलीं. जाबाब. शिकाराच्या फासांतली सोन्या वरी आमी सुटून गेल्या. ताणें फास तोडून उडयलो आनी आमी सुटोवन मेकळीं जाल्या. जाणें रोसला सोर्ग आनी संवसार त्याच सर्वेस्पराच्या नांवान आमचो आदार. जाबाब. शिकाराकाराच्या फासांतली सोन्या वरी आमी सुटून गेल्या. उदकार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. आमी तुका वाकणटाव देवा. तूं सर्वेस्पोर म्हूण आमी ओळखून घेता. रोगत साक्षीच्यांचो निर्मोळ पुडजोलीत जोमो तुका वाकणटा सर्वेस्पोरा. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेफा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. ते उदेतीचे विद्वान परत वचना फुडें जुजेक सपनान दिश्टी पडून एका देवदूतान म्हळें, उठ, बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इजिप्ताक पडून वच आनी हांव सांगी पर्यंत थंय राव. तर हेरोद बाळकाक ना करूंक ताची सोद करचो आसा. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेवन तेच राती इजिप्ताक पडून गेलो आनी हेरोद मरोसोर थंय रावलो. इजिप्ताक थावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो अशें सर्वेस्पोरान प्रवाद्या उदेशी सांगलोलें उतर पाळचे खातीर हें घडलें. विद्वानांनी आपणाक फटयलो म्हणून पळोवन हेरोद एकदम रागाबरीत जालो आनी आपले मनीस धाडून बेतलेहेमान आनी सोर भोंवतणी आसलेल्या गांवांनी विद्वाना कडेन विचारून घेतलेल्या काळाच्या हिशोबा प्रमाणे 2 वर्सां व उणे पिरायेच्या बाळकांक मारून उडयले. तेन्ना जेरेमियास प्रवाद्या उदेशी अशें सांगलोलें तें खरें जालें. रामा गांवांत एक साद आयकूंक आयलो, मोट्टे रोडणे आनी विलाप. राकेल आपल्या भुरग्यांक रडटाली आनी ती नाच जाली म्हणून बुजवण घेनासली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणांनो, जेजू संवसारांत जल्माक आयलो तेन्ना आंज बोडव्यांनी गायन करून म्हळें, मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. आनी अशे तरेन जेजूची जल्माची खबर वेगवेगळ्या मनशांक पावली, पूण दर एकल्या मनशाचो जाबाब वेगवेगळो जालो. जेन्ना बोडव्यांनी ही बरी खबर वचोन लागीं आसलेल्या गोरवा राखण्यांक सांगली, तांचो जाबाब कितें जालो काय? गोरव्या राखणाचो जाबाब म्हळ्यार इमिजिएट ओबिडियन्स,
जेन्ना बोडव्यान तांकां सांगलें खावणेन दवरलेलो तुमकां एक बाळूक मेवतलो, ते रोखडेच उठून बाळकाक सोदूंक गेले. They did not wait for a debate, neither did they doubt. ताणें आपल्या मदें भासाभास करूंक ना. आतांच गेल्यार बरें की फाल्यां सकाळीं या, आमच्या जानवरांचें कितें करुया, हांगा तांकां सोडुया की आमच्या बरोबर या. बाळक रोखडोच घडयेक मेवचो ना, सोदूंक पडटलें. खाणा जेवणाचें पिवणाचें आमचें कितें, अशें भासाभास करून तांणी वेळ इबाडलो ना. न्हय म्हूण ते बोडव्याक दुबावले नात. तांणी म्हणूंक ना हें घडयेक एक सोंपण, कोण घडयेक आमची फकाणां करता, बेश्टेच रिस्क कित्याक घेवया, असले तांचे मदें दुबावूय आयले नात. तेच घडयेर ते उठून गेले आनी बाळकाचे सोदीक लागले. आनी जेन्ना बाळक जेजू आंकवार मारिया आनी जुजे बरोबर देवदूतान सांगलोले भाशेन खावणेन दवरलेलो तांकां मेवलो, ते खुशाल बरीत जाले आनी देवाक दिनवाशीत परत आयले. दे रिटर्न ग्लोरिफायींग एंड प्रेजींग गॉड. हो जालो गोरवा राखण्यांचो जबाब. हीच बरी खबर ह्या तेग विद्वानांक पावतात. मातेवाचे शुभ वर्तमान 2 हावेसवर आमकां ही खबर सांगता. आनी हे तेग विद्वान जेजूचे पोरजोडीत नोकेत्र पळयत ताचे फाटल्यान चलून येतात. आनी जेन्ना ते आंकवार मारिया जुजे आनी बाळूक जेजू आहा थंयसर पावतात, तांचो जबाब कितें जालो? They knelt down and they worshipped him. They offered gifts. विद्वान ते जाणार ते तरी सुपुल्ल्या भुरग्याक तांणी नमस्कार केलो. तांणी आपली दानां ताका भेटयलीं. तांचो जबाब नमस्काराचो जालो. They worshipped him. हीच खबर हेरोदाक पावता. आनी हेरोद ही खबर काडून धर्मीक फुडाऱ्यांक सांगता. कित्याक बाळूक जेजू खंय जल्मला तें विद्वानांक जाणो जावंक जाय आसलें. आनी जेन्ना धर्मीक फुडाऱ्यांक ही खबर पावता, ते आदलो कोरार उकडटात. जेजूचो जल्म, मिसायासाचो जल्म खंय जावचो आसा ते सोदूंक लागतात. आनी मिकायास प्रवाद्याच्या पुस्तकार तांकां बरयलोलें मेवता की मिसायास बेतलेहेमान जल्मतलो. ते हेरोदाक सांगतात. हेरोद काडून विद्वानांक सांगता. पूण हे धर्मीक फुडारी आपूण सोदीक वचनात. खरें म्हळ्यार ते खुशाल जावंक जाय आसले. कित्याक जें देवान भासायलोलें तें आतां पुरे जावपाचें आसा. देखून ओगळे उमेदीन बरोवन विद्वानाकीन अदीक तांणी मिसायासाक सोदूंक जाय आसलो. बट देयर रिस्पॉन्स वॉज रिजेक्शन. तांणी सोडून दिलो. दे वर इनडिफरंट. तांकां पडलेलेंच नासलेलें. देखून जबाब तांणी दिलो आनी आपल्या वावराक ते परत लागले. जेजूचे सोदीक ते गेले नात. जेजूचे सोदीक फकत विद्वान गेले. मोगाच्या भाव भयणांनो, धर्मीक फुडाऱ्यांचो जबाब असलो जालो, तांणी जेजूक नाकारलो, मानून घेवंक फाटीं रावले. शेवटी हेरोदाचो जबाब. जेन्ना हेरोदाक हे सगळें गमता आनी जेन्ना विद्वान येवन ताका सांगता जुदेवांक एक राजा जल्मला, पवित्र पुस्तक आमकां सांगता हेरोद थरथरलो आनी ताचे सांगाता आख्खे जेरुजालेम. त्या उपरांत आयचे शुभ वर्तमान आमकां सांगता जेन्ना ताका गोमन आयलें, विद्वानांनी ताका फटयलो म्हूण तो रागाबरीत जालो. पयलो तो भियेलो, उपरांत तो रागाबरीत जालो आनी त्या उपरांत आमचे शुभ वर्तमान आमकां सांगता ताणें सुपुल्ल्या बाळकांचो जीव काडलो. हेरोदाचो जबाब सारकोच नेगेटीव. इलो इलो पास्ट जायत गेलो. आनी खरें म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, हेरोद राजा निश्ठूर राजा आसलो, क्रुअल किंग. ताका आपल्या कदेलाचो, आपले पदवेचो, आपल्या शिवासनाचो अदीक मोग आसलो. आनी देखून हेरोदान आपले पोतेणींक जिवेशी मारलोली आनी आपल्या पुतांक पासून जिवेशी मारलोले, कित्याक ते राजा जावंक सोदीत म्हूण. आपणाक उडोवन आपल्या कदेलाचेर आपूण बसत म्हूण आपले पोतिणींक आनी पुतांकूय जिवेशी मारलोले. आनी हेरोदा विशीं बरोवन सेजार आगुस्तूस अशें बरयता, इट इज सेफर टू बी अ पीग ऑफ हेरोद देन टू बी हीज सन. हेरोदाचो दुकोर जाल्यार अदीक बरें, पूण ताचो पूत जावचो न्हू.
कित्याक हेरोद आपल्या पुताक पासून जिवेशी मारता तो फुडाराक राजा जायत म्हूण. असलो निश्ठूर राजा मोगाच्या भाव भयणांनो इनोसेंट भुरग्यांचो जीव काडटा. फकत भियोन की हो जल्मला तो बाळूक एक दीस आपलो जागो घेतलो, आपल्या शिवासनार बसतलो. पूण खरें म्हळ्यार जेजू असलो राजा जावंक येवंकूच नासलो. ताचें राज ह्या संवसारांतलें न्हय आसलें. ताका असलें सिंहासन नाका आसलें. तरी आसतना हेरोद वांकडो देखून, ताचें मन काळीज वांकडें देखून, तो निश्ठुरायेन भरलेलो देखून ताणें असली कीर मादारली. आयज मोगाच्या भाव भयणांनो नातालाचे खुशालकायेच्या दिसांनी आमी आसा. आयज आमकां विचारुया आमचे जाबाब कसले. वेगवेगळ्या मनशांचे जाबाब आमी आतांच पळयल्या. तुजो आनी म्हजो जाबाब कितें काय? जेजू जल्मला म्हणून हांव खुशाल आसां. जेजूक हांव नमस्कार करतां. ताचे बरोबर हांव वेळ सारूंक सोदतां. हांव मागण्यांत वेळ सारूंक सोदतां. वा हांव फकत भायली संतोश आनी खुशालकाय घेवन आसा. घडयेक म्हजें मन शॉपिंगाचेर आसा. म्हजें मन बरें जेवण खाण रांदून वेळ सारपाचो आसा. नाचून वेगवेगळ्या समारंभांनी वांटो घेवन असलें म्हजें मन काय? अदीक आनी अदीक मोगाच्या भाव भयणांनो जेजूचो आमी मोग करूंक, तो जल्मला देखून आमी खुशाल जावंक आनी ताचे बरोबर वेळ सारून ताका नमस्कार करूंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. तुका वोमटाव आमचें वरदान, तुजो पूत जीवन जेजू, हो मोलीक भांगर आमचें, आमची जीण बदलून आतां जेजूचे जिवीत जावचें. म्हज्या भाव भयणांनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेला देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य शुभेच्छा आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा रोगतान आपणाक साक्षी दिवन जेजू निरपराधी बाळकांक विचून काडली. ह्या सोडवणेच्या बलिदानान आमी तुका भेटयता. ते तुज्या पुताच्या रोगतान आमचे अपराध धुवन काडूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां ओबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय पाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोरकाले आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनोद सोबद मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंचेर मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवृतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 ठोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संवसार पडल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या सोयत आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरोंक सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वालोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब दिवन भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवन फळां वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडण्याची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेला आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवंस धरून मिल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोडझडीत मुखामळ पडयोंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, भगवान जुजे तिच्या पोती सांगाती, भगवान धर्मदुतां, भगवंत निरपराधी भाडकां आनी सगळ्या सूर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पुदवेदार बापा, सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या सुरोंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थना धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुरगेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेतान राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडचेले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडचेले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडचेले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू देवाचो पूत आमचो सुरवंडार. या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. दारोक म्याचो कुंवर सोडवणेचो जेजू तूं मोक्षिवो अमृत जिविताचो. दारोक म्याचो कुंवर सोडवणेचो. प्रार्थया. भोव मोगाळ बापा, आजून उलोवंक येनासलेल्या भुरग्यांक रोगतान जेजूक साक्षी दिवंक तुवें फावो केले आनी ताच्या जल्माच्या समयार रोग साक्षाचो मुकूट जोडूंक विचित मांडावळीन तुवें तांकां आपयलें. तांची परब समारंभूंक तुका आमी दिनवासता आनी ह्या सुरगीच्या जेवणा वरवीं आमच्या सुरवंडाराच्या जिवितान भरतेन वांटो घेवंक आमकां आदार फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. जाल्याक ते पावले पयशिले